वर्धापन दिन दायली काल हांव येयलेले नाल्ल घेवपाक सुद्दां. सो विविध कार्यक्रम तेंचे आसतले ह्या 4-5 दिसान. सो आमी सगळ्याक सहभागी जातले आणि आमचे भाग्य म्हणटा की आमी आतां 3 वर्सां जाली कंटिन्यूस यजमान म्हणून आमकां देवान हें करता. सो आनी फुडलीं वर्सां आमकां 2 वर्सांत न्हू देवान आमकां आनी फुडलीं खुबशीं वर्सां दिवं एक कार्य करपाक, बरें कार्य करपाक. देवाची देवस्थानाची कमिटी आसा ती बी खरोखरूच खूब बऱ्या भशेन काम करता जशें सरान सांगलेले भशेन. आनी हांव धाकटेपणासून ह्याच वाठारान व्हडलें जाल्लेलें म्हणून आमकां खबर आसता ह्या देवस्थानाचें कितें म्हत्व आसा तें. ती कमिटी खापेश्वर देवाची जी कमिटी आसा तेंच्यांनी 2022 देवा कडेन सांगणें केल्लेलें खापेश्वरा कडेन की 2022 समज संकल्प बामणकर आमदार जालो जाल्यार फुडली जी 5 वर्सां आसा ती 5वी वर्स वर्धापन दिन करपाक म्हाका यजमान म्हणून दवरतले म्हणून. आनी त्या प्रमाणे गेली 3 वर्सां जाली 2023-24 आनी आतां 25 3 वर्सां जाली हांव एवरी इयर हांगा वर्धापन दिनाक हांव यजमान म्हणून आसता. हांव म्हाजी बायल जाली आनी उरल्या म्हाजी फुडली 2 वर्सां जे तेंच्यांनी देवा कडेन सांगणें करून घेतलेले 5 वर्सां. आनी एक जेन्ना जेन्ना हांवें देवस्थानान येता एक मनान समाधान मेळटा. हें एक देवस्थान अशें आसा आमचें एक जागृत देवस्थान. लोकांचो देवाचेर खापेश्वर देवाचेर तो विश्वास भरमसार विश्वास आसा आनी हांगा जे जे लोकांनी मागलेले ते खुबशे पूर्ण जाल्लेले आसा. आमी पळयता पूर्ण जाले उपरांत लोकांनी कितलेशे हांगा येवन दान केल्लेले आसा. तेंची मनोकामना पुरी जाल्या उपरांत वार्षिक ह्या वर्सा आमी 29वा वर्धापन दिन साजरो करता. जरी वर्धापन दिन 29वा आसलो तरी देवळाक जवळ जवळ 90 वर्सांची वर जाल्ली आसा. मे बी वी आर व्हेरी क्लोज टू द सेंचुरी. आयच्या देव खापेश्वराच्या 29व्या वर्सुकी दिसा निमतान सगळे भाविकांक हार्दिक शुभेच्छा. आयज खरोखरच खूब आनंद जाता खापेश्वर देवस्थानाक कार्य करपाक कार्य पळोवपाक. आयज जे आमचे मदीं जी उमेद जी आसा त्यो खरोखर प्रत्येक वर्सा वाडत येयल्ली आसा. आयज ह्या वाडदिवसा निमतान आमी बरकतसो असो 5 दीस कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. कालच्यान आमचो ब्राह्मण भजनाच्यान हे कार्यक्रमाची सुरवात जाल्ली आसा. तशेंच भजनी डेली सांजचे महिलाचे आमच्या खापेश्वर संस्कृत महिला मंडळाच्या वतीन भजनाचो कार्यक्रम जातलो. आयज श्री ओम साई हांच्या भजनाचो कार्यक्रम आसा. जो आज 29वा वर्धापन दिन आमी बरे उमेदीन आमच्या माननीय आमदार श्री संकल्प आमोणकर यांच्या वतीन साजरो केलो वता. आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष प्रमोद देसाय हे जवळ आता 5 वर्सां आमचे अध्यक्ष आसा आणि ह्या अध्यक्षाच्या अंडर हो कार्यक्रम जाल्लो आसा. आमचे सल्लागार बाब नवनाथ नायक हे बी आसा आणि आमकां उमेद जाता की वार्षिक आमी हो उत्सव जो आसा तो बरें मोठ्या उमेदीन करतात आणि तुमचे सदांच सहकार्य हांगा हेका आसा. श्री खापेश्वर देवस्थान जे आसा हे जागृत देवस्थान आसा. सगळ्या धर्माच्या लोकांक ह्या देवस्थानचो प्रत्यय जाल्लो आसा.